हे हा तिसरे निवळ करून दवरल्या. आयज आमी करतले तिसऱ्याचे सुके. हांगा टमाट, कांदो, कोथमीर, मिरची, लसूण हे सगळे काडून घेतल्या. 2 टमाट, 3 कांदे, मिरच्यो, लसूण आनी कोथमीर. लसूणूय आतां आमी स्मॅश केला, मातशें बरें पडटा. हे खोबरें, गरम मसालो, तिखट मसालो, हळदी पावडर आनी मीठ हे सेपरेट काडून घेतला. सगळें इल्लें इल्लें काडून घेतला. पळोवपाचें डिपेंड ऑन क्वॉन्टिटी. हांगा आतां आमी दवरलें तेल गरम केलें, तेलान घातली मिरच्यो. आतां ते आमी तळसयता, चका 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 करून आवाज येतल्यो. सायडीक रावपाचें, तेजी बियो वयर उडटाना दोळ्यान पडले जाल्यार मागीर जालें, बोबो मारच्यो पडटल्यो. सो मातशें सायडीकूय रावपाचें, कळ्ळें. बरें चाळ चूळ जातकीर ही लसूण आमी स्मॅश केल्ली आहा ती घालपाची आनी मागीर ताका मातशें अशें हालोवन घेवपाचें. हय, लसणूचो फ्लेवर मिरचेक येतलो तेन्ना आनी चड बरें लागतलें. मातशें तांबूस जालें की कांदो घालपाचो. 3 कांदे आसा ते बारीक हे केला, चिरून घेतला. सो 3 कांदे घालपाचे आनी परत दळोवपा लागपाचें. जो पर्यंत कांदो तांबडो जायना तो पर्यंत दवळीत रावपाचें आनी मागीर तातूंत घालपाचो टमाट बारीक चिरपाचो, बरें पडटा मागीर बारीक चिरले जाल्यार. हय, बारीक चिरून घेवपाचो आनी मागीर तें आतां मिक्स करपाचें. जशें तेजें उदक सुट्टाशें दिसलें की आमी मागीर ते तिसरे जे निवळ केल्ले आसता ते तातूंत घालपाचे. सगळे तिसरे घालून घेवपाचे सगळे. हय, आनी मागीर तातूंत मागीर ते तिसऱ्याचें जें उदक आसता पळय ते प्लेटींतले, हय, ते थोडेशें घालपाचें, चड घालनाका आतां, कळ्ळें. सो ते आतां घेवपाचें धवळून. जर तुमचे कडेन सोलां ना जाल्यार भिंडाच्या सोलाचें उदक करपाचें. आतां हो मसालो जो आमी खोबरें, मागीर गरम मसालो, तिखट मसालो, मीठ हे सगळें तातूंत घालून दवळपाचें. दवळटाना मोगान दवळपाचें, नाजाल्यार मागीर तिसऱ्यांतलें मांस भायर पडटलें. तिडकीन करप ना, गव्हाचो राग बी काडप ना मदींच, ओगी अशें मोगान. तेका आतां खतखतो येवपा खातीर तें दवरपाचें. आनी हें भिंडाचें उदक आसा पळय तें कोणी घालपाचें, सोलां ना जाल्यार भिंडाचें उदक. आमगेर सोलां मेळना जालीं म्हणून तें भिंडाचें उदक घातलां. शॉर्टकट न्हू आतां सद्या सगळें, ते खातीर, कळ्ळें. आतां हेजो असो खतखतो घेवपाचो बरो. खतखतो येयल्लो आहा तुमी पळयला आनी मागीर हो कोथमीर आहा तो घालपाचो तातूंत. हय, सगळ्यान लास्ट तो पोलीस कसो लास्ट येता. हय, तो बेश्टो घालपाचो. तातूंत कितें जाता, मातसो टेस्ट बरो येता आनी ताका तो वाफेक दवरपाचो. तुमी आनी कितें पळयतात, जालें तिसरें. चड दवळप ना, चड दवळ्ळे जाल्यार भानगडी जाता. जशें जिवानान कशें भानगडी जातात तशें. हे पळय तुमी पळोवंक शकता. आतां तिसरें शिजलां. हेका म्हणटा एक